सारकी दिना ताका बरे भाशेन ताका लेख ना म्हणून समज तर तुमी ताका बरे भाशेन येयले आनी बरे भाशेन तरी मेवले जाल्यार तो तयार आहा म्हणून तुमकां हें करपाक सपोर्ट करपाक कशें कितें पळयता अजून आयकूंक म्हाका दिसता तेणी स्टेजीर ते म्हणूंक ना ते भायर तुमकां म्हटलें आमी विचारलें तेन्ना म्हणलें हे 2 तोंडाचो मावंट ताका स्टेजीर म्हणूंक जातालें न्ही ते बाबा आमी एक्सपेक्ट करताले आमी येयले त्याच खातीर की आमदार येतलो आनी तो आमकां सांगतलो म्हणून तेजे कडेन ती कापासिटी जायना आमकां फेस करपाक पूण आमी पॉलिटिक्स करना फाल्यां जर हेवूय जर एग्रेसीव जाता फाल्यां आतां आर्थूर आसा मागीर डॉमिनीक आहा एल्सा ते विलेजर म्हण झगडटा फाल्यां आनी आमी येता हांव आसा मागीर गोविंद बाकीचे आमी विलेजर म्हण झगडटा ते आनी आमकां तो पॉलिटिक्स हे म्हण पॉलिटिक्स करता म्हणटा आमी ताका कितें करपाचें आतां आरती करपाचें उरला कितें म्हण करपाचें ताका यो सांगलें तो येवंक ना बरें भशेन तो येवंक ना म्हण ताच्या घरा गेले आनी ताच्या पयलीं डेलिगेशन गेल्लें सो अशें तो करता आतां तेणी स्टेटमेंट दिला की जी लेक आहा तिंका आमी सांबाळटलो तितून आमची लेक येयना दिसता सो अशें कॉन्फ्लिक्ट आनी आमी एक्सपेक्टेशन कांय धरिना हांगा तूं बेश्टो तेज्या विलेजीन हा म्हण तो येयला अशें आमकां दिसता ओके तर आतां तेणें स्टेटमेंट दिला तेजे हेजेर सांगता तुका तुमी प्रयत्न करतले डेलिगेशन वचून आतां मेळोवपाक डेलिगेशन ताका रुदोल्फाक मेळोवपाक ताका आनी कितें मेळपाचें आतां आरे सीएमा कडेन 2 डिस्कशनां जालीं 15 तारीख जाली तेन्ना मिटींग तेन्ना सीएमान ताका आपोवंक ना तेज्या पयलीं आमी 14 तारीख असेंब्लीन मेली तेज्याय पयलीं सीएमान ताका आपोवंक ना आनी आतां जेन्ना मागीर परत आमची जाली दोन लास्ट मिटींग जाली तेन्नाय ताका सीएमान आपोवंक ना तेजे कडेन काय तेज्या हातीन कांय ना न्हू तेज्या हातीन कांयच ना आनी ताका आनी मेळोन आतां कितें फायदो सो आमचो एकूच हें आहा की एका जबाबदार सगळो आतां प्रमोद सावंत सीएम आहा म्हणून आमचो करया मरण 30 तारीख आंदोलन तेच्या अगेन्स्ट करतले तर तुमचें आंदोलन चालूच आसतलें हय चालूच आसता इरिस्पेक्टीव तो आतां कितें आमकां आपयता म्हणटा कितें आतां तें आमकां पडलेलें ना आमचें आंदोलन चालूच आसतलें आनी सर्वे आहा तो डिफरंट आहा आनी आमचो प्रोटेस्ट आहा तो डिफरंट आहा आतां आमी पयलें चिंबलकराचो जो एजिटेशन आहा तो वर्ल्ड वायड म्हाका दिसता सारको फेमस जालोलो आहा आनी आयज तरी आमकां दिसून येयलें जेन्ना तुमी भितर सरले पळय तेन्ना तुमकां तो ज्यो तावयो हिंगासर पडल्यो तर कशें कितें पळयता तें जावपाकूच जाय कित्याक आमी ते एश्युरन्स दिल्ले जेन्ना आमी 4 तारीख मिटींग केल्ली तेन्ना आमी सांगलेलें जेन्ना एक रेजोल्युशन पास केलें जेन्ना दुसरे लोक आमकां उलोवंक मारतले तेन्ना आमी मेळटले आमी तांकां हेल्प करतले आनी तेजोच भाग हो आमी सांगलेलें की युनिटी ऑफ विलेजस उलोवंक ना युनिटी ऑफ गोवन जावपाचे भाशेन आनी 30 तारीख ते कळटलें आनी तेजोच भाग आसा आमी आयज आमी अवेरनेस करपाक दोनापावल आयवाय ते सायडीक वयता मागीर फाल्यां आमी शेड्यूल केला बोमा ते सायडीक शेड्यूल केला मागीर आनीक 2-3 मेळटा तेन्ना आमी करमय नावशी बांबय कुडका बी ते एरिया करतले सो अशें करून आमी आनी बाकीचे लोकांक जे हे नियर बाय विलेजीस आमच्या आसा मोस्टली ट्रायबल विलेजीस आसा बाकीचे गोंयकारांक आमी उलोवंक मारतलेत आनी तेजो अवेरनेस जाल्लो आतां थँक्यू